Welcome back. NCP has demanded details from North Goa Collector on the government property allegedly grabbed by Health Minister Laxmikant Parsekar. The Nationalist Congress Party Goa State Unit submitted a memorandum to North Goa Collector on the land grabbing issue. A chunk of land at Parse owned by the government is allegedly claimed by Parsekar. There is a property bearing survey number 530 in Pernem Taluka in the village of Arambol. We came to know that this property has been shown as belonging to Laxmikant Parsekar when he filed his affidavit during the filing of his nomination. Accordingly, we put an RTI to collector asking as to who is the owner of this property. The collector replied to us through the Mamlatdar of Pernem that this property belongs to government. Now we have put a memorandum to the collector asking him who is plucking those coconuts, who is authorized to do it, if there is tender, to whom the tender has been allotted, and what is the revenue earned for the last 5 years on this property. The collector has promised to look into the matter and give us a reply. Already there is a disqualification petition filed for having filed false affidavit before the election commission. There is an urgent need of a warehouse to store medicines at the Directorate of Health Services. This urgency was brought to the notice by India Pharmacist Revolution Yatra, which has travelled from Kashmir to Goa. The server panel of the Yatra highlighted that at present, medicines are not stored in a proper manner. Moreover, the pharmacy is not handled by a pharmacist. The Yatra will culminate in Kanyakumari. Till date, 25 state cover किए हैं और 5.5 लाख करीब फार्मासिस्ट को मिल मिल के आ रहे हैं। और ये यात्रा हम कन्याकुमारी में दिसंबर 29 को कन्याकुमारी में कंप्लीट करेंगे। और ये यात्रा के द्वारा हम गवर्नमेंट के पास वेरियस मुद्दा अराइज करते हैं, चाहे स्टेट लेवल हो, नेशनल लेवल हो। आपका स्टेट में गोवा में हमने आके सर्वे किया। सर्वे करने के बाद देख रहे हैं आपके प्रदेश में 15 लाख पॉपुलेशन है, all are taking life saving drug. जो डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसेज है, उधर जो जेनरिक ड्रग सप्लाई हो रहा है, मेडिकल सप्लाई डिपो, उसका जो स्टोरेज है, ये सबसे बड़ी मुद्दा है। जो स्टोरेज जहाँ पे दवाई हो रहा है, एक छोटा सा केबिन जैसा रूम पे रखे हैं दवाई को। दवाई तो कोई चॉकलेट बिस्कुट नहीं है ना। सेपरेट मेंटेन टेम्परेचर, उसका वेरियस पैरामीटर जो इंग्रेडिएंट में होना चाहिए, इस हिसाब से एक सेपरेट वेयर हाउस गवर्नमेंट क्यों नहीं एस्टेब्लिश कर रहा है? सरकार वेयर हाउस बना ले इमीडिएटली, कुछ तकलीफ ही नहीं है, क्योंकि your chief minister is the dynamic chief minister. वो चाहेंगे तो इमीडिएटली उनका नज़र में आ गया तो हो जाएगा कल। वो डिपो का हेड एक फार्मासिस्ट रहना चाहिए, क्योंकि दवाई का मॉलिकुलर स्ट्रक्चर टू लेके सब कुछ फार्मासिस्ट को पता है। इधर आपके एक डेंटिस्ट मैडम कोई बैठे, डेंटिस्ट साहब कोई बैठे, तो ये तो very pathetic. Drug and cosmetic act and pharmacy act को स्ट्रिक्टली इम्प्लीमेंट किया जाए। इसका मतलब क्या है कि drug and cosmetic act, pharmacy act, क्योंकि जो रिटेल शॉप होता है, हमारा एक्ट बोलता है pharmacy should must be present in retail shop. And क्योंकि दवाई को, आम आदमी को दवाई बारे में क्या पता है, जो हमारा एक्ट बोलता है it should be dispensed on the supervision of qualified person pharmacist. Strictly implementation इसको कर रहे हैं। महाराष्ट्र एक स्टेट मिला। Bharat Swabhiman will organize 3 days Akhil Gomantak Krushak Gaurav Mahotsav from 20th November to 1st December. Mahotsav will be held at Borde, Bicholi in fond memory of late Rajiv Dikshit. येता त्या 29 नोव्हेंबर, 30 नोव्हेंबर आणि 1 डिसेंबर ह्या दिसा दिवचले हांगासर शेट्ये उद्यान कॉर्पोरेशन बँके कडेन बोर्डें डिचोली गोवा अखिल गोमंतक कृषक गौरव महोत्सव साजरो करपाचो ठरयल्लो आसा। स्वर्गीय राजू भाई दीक्षित पुण्यतिथी निमित्तान स्वर्गीय राजू भाई दीक्षित जे आसा हे स्वर्गवासी जाल्ले आसा आनी तेंचो स्वर्गवास दिवस जो आहा तो आमी स्वदेशी दिवस म्हणून वर्साच्या वर्सा मनयता। तर ह्या कार्यक्रमाक आमी विविध प्रकारच्यो योजना ज्यो आसा त्यो आखलेल्यो आसा। प्रथम जी योजना आसा आमची ती आदर्श गांवाची संकल्पना भितर नियमित योगाभ्यासातून स्वस्थ गांव, सदस्यता मोहिमेद्वारे संघटित गांव, स्वदेशी वस्तूंच्या वापरातून स्वावलंबी गांव, रोग व नशामुक्त गांव, विषमुक्त शेती, शिक्षण पद्धतीत गुणात्मक सुधार, जलप्रबंधन, जडीबुटी उद्यान, वृक्षारोपण, ग्राम संसद, स्वच्छ व सुंदर गांव अशा आदर्श गांवाचे 11 मुद्दे जे आसा ते उबे उब थंयसर आमी मांडटले. तेच्याच बरोबर संपूर्ण देशी गायी आनी बैल जे आसा 30 प्रकारचे गायींचे प्रदर्शन जे आसा ते ह्या मेळाव्यान थंयसर केले वयतले. तज्ञ वैज्ञांच्या उपस्थितीत स्वदेशी चिकित्सा, रोगा संबंधी माहिती व उपचार फुकट करून दिले वयतले. भारत स्वाभिमान भारतातर्फे रक्तदान शिबिराचे आयोजन केल्ले आसा. तशेंच संपूर्ण वर्षभर पतंजली आनी इतर आमच्यो ज्यो संघटना आसा तांच्या सगळ्या कार्य जें आसा तें सीडीच्या माध्यमातून प्रदर्शीत केले वयतले. परमपूज्य रामदेवजी महाराज, आचार्य बालकृष्ण महाराज आनी राजू दीक्षित यांचे रांगोळीच्या माध्यमातून प्रदर्शन केले वयतले. तशेंच गोव्यातील पारंपरिक शेती, पुरण शेती, खाजन शेती यांचे प्रदर्शन जे आसा ते मांडले वयतले. Let's take a short break. Stay tuned.